बोरी हांगाच्या फुटपाथ पुलाचेर लायल्या टायल्साची सुरक्षेविशीं हुस्को उक्तायला. थळाव्या लोकांनी येवपी पावसाच्या काळात संभाव्य धोक्याची शिटकावणी दिल्या. अशा टायल्सान शेवणी तयार जावपाची प्रवृत्ती आसता, जाका लागून पद्यचारींक धोक्याची स्थिती निर्माण जावंक शकता अशें थंयच्या लोकांनी नदरेक हाडला. पैथनाचो मार्ग रस्त्याक सामको लागीं आशिल्ल्यान थंयच्यान स्लिपाक लागून गंभीर अपघात जावंक शकता असो भंय आसा. पुलाचेर अशे टायल्स वापरपाक खंयच्या अभियंत्यान मान्यताय दिल्या असो प्रश्न थळाव्या लोकांनी केला. आनी पावस सुरू जावचे पयलीं बेगोबेग दुरुस्ती उपाय करपाक अधिकाऱ्यांक उलो मारला. नमस्कार येवकार. आमी जे तुमकां विज्युअलान दाखयता ते टायल्स जे आसा ते टायल्स खंयच्याच गव्हर्मेंट ऑफिसाक घालूंक ना, खंयच्याच कोणाच्या घराक घालूंक ना. तर हे टायल्स जे आसा हे अक्षरशः बोरयेचो जो ब्रिज आसा ह्या ब्रिजाक घातलेले आसात. आनी जर तर हांगासर पेवर्स जर घातलेले आसत जाल्यार आमी समजुपाक शकताले की हे पेवर जे आसा हे हांगासर घातल्या सायडीन म्हणून. पुणून फाल्यां सकाळीं जर पावसान हांगासर शळो जातलो आनी पावसान शळो जाल्या उपरांत ही जी फुटपाथ जी आसा हे फुटपाथीचेर ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी टायल्स घातलेले आसा ह्या टायल्सांचेर जर स्लीप जालो आसत जाल्यार आमी हांगा पळोवपाक शकता की कितल्या मोठ्या प्रमाणान हांगासरल्यान गाडयांची येरादारी जाता. आनी जर तर आमी पळयलें आसत जर हांगा कोणी स्लीप जर जालो आसत जाल्यार तो डायरेक्ट गाडये पोंदा पडटलो. आनी हे जर जावपाक नाका जाल्यार म्हाका दिसता हे टायल्स काडून खंय तरी हांगासर पेवर्स पोसोवपाची गरज आसा. आनी जर तर हांगा अपघाती जर कोणाकूय जर मृत्यू जालो कोणाचोय जावं कोणाकूय कितें जालें जाल्यार हेका पुराय जबाबदार आसतली ती म्हटल्यारूच PWD डिपार्टमेंट. आता हे डिपार्टमेंट जे आसा हे कितें पळोवन काम करता तें आमकां खबर ना, पूण हे जे आसा हे अत्यंत चुकीची गजाल आसा. बेगीतल्या बेगीन हे टायल्स जे आसा हे पावसान जे आसा हेका शळो येतलो आनी कोणी तरी हांगा पडटलो, गाडये पोंदा वयतलो. त्या खातीर बेगीतल्या बेगीन ह्यो हांगासरले टायल्स काडून हांगासर पेवर्स बसोवचे. पळयत रावात. हांव दिनेश नायक, बोरीम ब्रिज.